सो कालचे टॉपिक आयज कंटिन्यू करपाचें आसलें, ताका लागून हो आतां व्हिडिओ दाखयता. सो जालें अशें की कालचो जो बॅटर आसलो हांवें तुमकां दाखयलो मूग दाळ घेवन, तातूंत जें कितें जगभराचें जें कितें घालपाचें आसलें, मसाले, कांदे, मिरसांग, करपील सगळें घातलेलें आसलें आनी बॅटर बीन बरो हांवें ग्रायंड करून घेतलो आनी बरें स्मूथ पेस्ट करून घेतली. आनी ह्या तव्याचेर जे हांव एक्चुली हाचेर डोसा करता, असो ना की तवो खंयचो दुसरो घेतलेलो वा आनी कितें अशें लायक तातूंत कितें फ्राय बीन केल्लें. हो सेपरेट तवो आसा म्हाजो फॉर दी नॉनस्टीक लायक डोसा एन ऑल करपाकूच, आनी तोच तवो घेतलो हांवें. बट झालें अशें की तें करपोंक लागलें आनी उखलत नासलें. बट तुमी पळोवंक शकता हांवें सगळें खपयलें, सगळें फिनीश केल्लें, कांयच वेस्ट करूंक ना. सो चेड्याची टिफीन बीन पॅकअप केल्ली आनी हे आतां मातशें ड्रॅगन फ्रूट सवाय जाल्ले आसा. 130 or 140 रुपीज कील आसा. सो ड्रॅगन फ्रुट्स हाडलेले आमी आनी ते हांवें डब्यान घालून दिले. कशें आसा कितलींय आमी सकाळीं हेवी ब्रेकफास्ट केलो तरी न्हू 10 to 10:30 जातकूच जी भूक लागता आनी त्या टायमाक एक्चुली आमच्या हेल्थाक गरजेचें आसता कितें तरी अशें फ्रुट्स ऑर समथींग खावपाक. बट ते दीस अशें जालें की चेड्याकूय हांवें हाफ कट करून ड्रॅगन फ्रूट दिलें आनी ताणें टिफिनान आनी कितें दुसरें घेवंक ना, ड्रॅगन फ्रूटूच खाल्लें ताणें. आनी ताका मातसो खबर ना त्रास जालो म्हणूंक शकना हांव, बट जो तो युरिनेट करतालो न्हू तें मातशें पिंकीश जावपाक लागलें. सो मे बी हे ड्रॅगन फ्रूट जे आसा ते पिंक कलरान आसा, सो ताजो इफेक्ट बीन जालो काय हांव नकळो. बट भियोन हांवें ताका मातशें इल्लें इल्लें उदक दीत रावलें पियोन आनी म्हटल्यार नॉर्मलान येतकूच मातसो म्हाका सुसेग मेळ्ळो. ओके, सो तो एक पार्ट जालो. आनी हांव अशें म्हणचें ना की सदांच जें हांव ब्रेकफास्ट करता तें म्हाजें सारकें टीप टू टॉप आसतलें. जें म्हाजें रियल आसा, रियल ब्रेकफास्ट म्हटल्यार हांव चिंतोन करिना की हां अशें दाखयतलें, हें चॉपिंग करतलें, इतलेंच दाखयतलें ना. जें म्हाजें डेली रुटीन आसा तेंच हांव दाखयतां. हांव कितेंच रेडी करून दवरना. बट येस, म्हटल्यार प्रायर डे हांव चिंतून दवरतां की फाल्यां सकाळीं म्हाका हें करपाचें आसा, जें हांवूच न्हू प्रत्येक गृहिणी करता. कशें आसा भुरग्यांक सदांच चपाती भाजी नाल्यार आमकां पासून लायक एवरी डे चपाती नाल्यार आनी कसले कितले वरायटीज ऑफ भाजीस करतू, बट सदां तें खावन आमकां बेजार येता. सो केन्नाय चेड्याक वा हांव पासून नाल्यार आमी सगळीं केन्नाय आमी मॅगी करून खाता वा पास्ता नाल्यार सँडवीच समथींग डिफरंट आसूंकूच जाय, जाल्यारूच तें खावपाचेंय कशें दिसता. आनी चेडोय मातसो आतां ह्या दिसांनी बेजारता इन द सेन्स जेन्ना ताका मिड डे मील इडली सांबर तें बीन आसता तो उमेदीन खाता. इवन पुलाव हांव जेन्ना घरान करता तो ताका लायक जायना, बट येस जो स्कुलान मेळटा तो ताका लायक जाता, तो सारको उमेदीन खाता आनी फूल फिनिश्ड आसता. एक शिताचो गोटो नासता भितर टिफिनान. आनी थोडेशें ताका लायक जायना चपाती भाजी एन ऑल. त्या टायमार म्हाका खबर आसा हां अमको दीस आसा, सो त्या दिसाक हांव सांगता की हांव तुका हें कितें तरी करून दिता म्हणून. सो तोय मातसो मनांतल्यान असो खूश जाता आनी टिफीन घेवन वयता. सो आयचो हो जो ब्रेकफास्ट म्हाजो पाड जाल्लो आसा. हांव अशें म्हणचें ना की आनी परतून करचें ना म्हणून, खंय तरी म्हाजीच मिस्टेक जाली आसतली, खंय हांव चुकलें आसतलें. बट येस तो हेवी नाश्ता आसलो जो चवीक बरो जाल्लो, बट कितें प्रॉब्लम हांव नकळो. बट येस नेक्स्ट टायम हांव शुअरली ट्राय करतलें बिकॉज चटणी तें खूब बरें लागलें. आनी चटणीनूय मातशें हांवें पुदिना हाडलेलें, पुदिनाय घातलें आनी चटणी पासून टेस्टीक बरी जाली. आनी तें मूग दाळीचे जे हांवें पोळे टायप केल्ले ते देखून बरें जाल्ले, खावपाकूय खूब रुचीक लागले. पार्ट बाय पार्ट म्हाका एक काम हातीन घेवपाचें आसा जें म्हाजें घराचें अलायन सगळें करूंक जाय म्हाका. बट खबर ना कित्याक लायक फ्रॉम 6 to 9 जी म्हाजी धांवपळ जाता ऑर 10 o'clock समटायम 10:30 जाता. बट तो जो ड्युरेशन आसता जो टक टक करून कामां जाता न्हू, ताज्या मागीर अशें म्हाका दिसता की ना आतां मातशें 1 वराचो ब्रेक घेता म्हणून. 1 वराचो ब्रेक घेता टीव्ही पळयता 11, 11:30 बीन जाता. 11:30 जातकूच मागीर आनी दिसता ना आनी मातशें 10-15-20 मिनटां 20 मिनटां म्हणटा 12 जाता. सो 12 जाल्या उपरांत स्वताक कशें तरी पूश करूंक जाय कित्याक आतां जेवण करूंक जाय म्हणून. अशें करून असो आख्खो दीस वयता, अर्दो दीस वयता. ताज्या मागीर आमी जेवता न्हिदोन उठ्ठा म्हणटकूच 6 o'clock जाता. हें तें ताज्या भितर जीं कामां आसता तीं हांव तुमकां एक्सप्लेन करूंक शकना. आयदनां जावं हें दी तें दी, भुरगो स्कुलांतल्यान येतकूच तेजे कपडे काड, टिफीन काड, वॉटर बॉटल काड, कपडे वॉशींग मशिनान घाल, तें धूव, खंय कितें पडलें नाल्यार कितें मोडलें जाल्यार तें सारकें कर, अशीं खुबशीं कामां आसता. सो आयज तुमकां हे रांगोळीचो एक पार्ट दाखयलो दाराचेर घातलो. सद्दां घालता हांव बट इतली व्हडली डिजायन काडिना, बारीकशीच काडटा. बट आयज मातशें ब्रेकफास्टान गडबड जाल्ली त्या कारणाक लागून म्हटल्यार मूड आयज फ्रेश करया म्हणून आयज रांगोळी घेतली काडपाक हातीन. आनी अशें जालें की म्हटल्यार घर पुसूनूय घेतलेलें. सो इनकम्प्लीट आनी कामां कित्याक दवरया, ताका लागून
हो एक पार्ट रांगोळीचो दाराचेर काडपाक. येस हांव ट्राय करता की सदांच मातशी एक अशी बॉर्डर डिझायन काडपाची म्हणून, बट केन्ना केन्ना पॉसिबल जायना ती. सो आयच्या दिसा खातीर इतलें. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू ब्लॉगान. टील देन बाय.